हाय मोगाळ भाव भयण्यान सगळीं कशीं आहाय तुमी बरें आहाय ना? सदां बरें कराय, एकवटान रावाय, सांगातान भोंवाय आनी एकामेकाक पावात. आनी मुगे चॅनलाचेर तुमी सगल्यांक येवकार. गोवन फ्रेंड्स बरोबर. आनी आजचो ब्लॉग तुमकां खास यूट्यूब चॅनलाचे व्हिडिओ कितून घालपाचे आनी न्यू ब्लॉगर आहाय ते ब्लॉग करपाक ते आतां भिताय कित्याक लोक आपणाक कितें म्हणटलो आनी हें करतलो तें म्हणटलो. सो आमी भिवपाची गरज ना. सीएमान सांगिल्लें भिवपाक गरज ना. चोय तो भिना तूं कित्याक भिताय? सो फ्रेंड्स तें सगळें सोड, सी एम बी एम ते मिनिस्टरां बी आमकां कांय नाका. सो आमगे एक ड्रीम आसता, जाण एकल्या गोंयकारां मदें एक टॅलंट आसता आनी तो टॅलंट आमी दाखोवपाक भिताय. खरें काळजासान भिताय थोडे. हांव बी भितालो पयलो मुगे जर्नी धाकटें आसतना. म्हाका जायत खुशाली तियात्रान आसूं, पूण तो चान्स मेळना म्हाका. पूण हांवें युट्यूबाचेर येवन हांवें मुगेलें दाखयलें कितें आहा तें. आगो वेनिशा, तो भुरगो न्हू गो तो इगोजी लागीं आमकां शेपोतो सांगता तो. वय वय तोच तो. तेका आज हांव दाखयता. तूं आनी कितें रे, काल तुवें ताचे लागीं झगडी केल्ली मरे आनी आयज तूं ताचे लागीं उलोवपाक वयताय. तुका दिसता तो तुका जाप दितलो म्हणून? तें सगळें हांव पळयता, हांव दाखयता तेका. नाका नाका लुकास, तूं कांयच करिनाका, हांव पळयता. ओके, तुमी मुखार वचात, हांव ताका घेवन येता. सो फ्रेंड्स, आतां तुमी बी स्टार्ट करपा जाताय. लोक म्हणटा तुमकां आरे ते युट्यूबाचेर पयशे मेळटाय, पयशे मेळटाय, पयशे मेळटा जाल्यार करया. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? पयशे मेळटाय म्हूण कोणाक पयशे आसा युट्यूबाचेर केन्ना पयशे मेळनाय, चड मेळनाय, मेळटाय पूण ब्लॉग म्हूण तुमगे डेली ब्लॉग गेले जाल्यार कोता येता. आनी तुमी एक ब्लॉग गेलो आनी एक 3-4 म्हयने व्लॉग गेले ना जाल्यार तुगे सगळे सबस्क्रायबर मायनस जायत रावताय. कित्याक आतां आमगे व्लॉग घाता आनी प्लस पिक्चर मुवी घात म्हळ्यार मायनस जायत रावताय. कित्याक लोक मागीर बेजार येता. तुमी सद्दां व्हिडियो गेले जाल्यार तुमकां लोक सद्दां सपोर्ट दिता. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया. दुसरो पॉयंट, आतां तुमी चॅनल ओपन करताय यूट्यूब चॅनल, आनी यूट्यूब चॅनल ओपन करी आनी तुमी व्हिडियो घाताय पयलो आमकां बरो व्हिडियो म्हूण. हांव जाणा तुमी व्हिडियो घाताय आनी मागीर तेदो न्हू लोक मागीर बॅड कमेंट मारता आनी तेदो काळीज तुमचें भरपूर दुखता. बरें सगळें जाता तशें करून. आनी चड मनीस न्हू, थोडे जाण मनीस आसताय ते. बट फ्रेंड्स, सो तुमी टेंशन घेयनाकाय, तेंकां इग्नोर कराय. कित्याक लायफा मुखार आपूण चोय ल्हान गरीब आसलो मनीस ग्रेस जावपा जाय, स्ट्रगल करपा पडटा, काम करूंक पडटा आनी कितें मेहनत करून आपूण आमकां फळ मेळटा. सो आमी दुसरो आमकां जायत सांगतलो हें करनाका तें करनाका, तुमगे टॅलंट तुमी दाखय. आनी हो व्हिडियो तुमकां लागून केला. आतां धाकटी भुरगीं आहाय तीं व्लॉग करताय, तीं बरें व्लॉग कराय, कितेंय व्लॉग करनाकाय. आनी आतां जनरेशनाचे कितेंय घाताय, कितें मोडे हांगा घान आनी हें तें घाताय, शॉर्ट्स घाताय आनी तें मागीर वायट नदरे येता. सो आमी कितें करतना बरें भाशेन करूंक जाय. केन्ना चूक जाता, सगळ्यां कडेन चूक जाता, कोणाक जायना, मुको जायना. केन्ना जाल्यार हांव ब्लॉग केन्ना अशें करून रॉंग बी जाताय म्हजे कडेन. सो ट्राय कराय तितून बरो घालपाक आनी लोक तुमकां बरो रिप्लाय दितलो. आनी फानी घाल्याय, तुमगे डॅन्सा घाल्याय आनी व्लॉग कराय आनी तुमगे टॅलंट दाखय लोकांक. आतां टिकटॉकाचेर आमगे टिकटॉकाचेर गोंयकार भाव कितू घाताय व्हिडियो सॉंग्स म्हूण आनी एक्टींग करून, तें तुमगे रियल लायफान कराय, व्हिडियो कराय. आनी आनी हो व्हिडियो तुमकां खास हेका लागून केला. इंस्टाग्रामाचेर तुमी हें घाताय, बरें कॉमेडी घाताय आनी स्टोरी घाताय आनी ते तुमी तुमगे वॉयसान कराय. कित्याक तेन्ना लोक तुमकां सदां फॉलो करतलो आनी सदां व्हिडियो चोयतलो. आनी आतां टॉपीक दुसरो गेलो, ते टिकटॉकाचे इंस्टाग्रामाचे गेलो, तेजे पासून शेअर करूंक जाता तुमी. सो दुसरें म्हळ्यार, दुसरो पॉयंट म्हळ्यार आतां तुमी यूट्यूब चॅनल ओपन केलें आनी दुसऱ्यान सांगिल्लें आरे आं तुगे हेजें काम करूं येना आयज यूट्यूब चॅनल, तेन्ना तुका दूख लागता. कित्याक काय मुगे चॅनलाचे व्यूज मेळनाय, तेका लागून ते मुगे मुगे हेजें येना आसतलें. थोडे तेशें करून हें करता, इग्नोर करता. आरे, चॅनलाचे कांय व्यूज मेळनाय, तेका लागून तेगे आनी एक्टींग करून घेवचो पडटा, एशें करून तेश चिंतनाकाय. दुसऱ्यांक केन्ना सपोर्ट कराय. आमी आमी गोंयकार न्हू, गोंयकारां सपोर्ट करना जाल्यार कोणाक करतले सांगाय? सो तुमी ट्राय करूंक जाय दुसऱ्यांक विडियो घालपा, सपोर्ट करपा आनी एकमेकाक पावोवपा. आनी दुसरो पॉयंट म्हळ्यार, आनी थोडे बिजी आसताय कामां, व्लॉग घालूंक मेळना आनी विडियो करूंक मेळना, कॉमेडी करूंक मेळना. आतां तुमकां खबर आसा, एक विडियो करता म्हळ्यार जाय चिंतून करूंक पडटा. लोक कितें कमेंट्स मारतलो, फाटल्यान कितें उलयतलो, सारकें न्हू? क्या क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल चल, चलो. हांव विडियो घाता, सो म्हाकाय एशें करून टायम मेळना, पूण तरी आसतना टायम काडटा तुमकां लागून, कित्याक तुमी जाय जाणान म्हाका फोलो केला आनी सबस्क्रायब केला मुगे चॅनल फेसबूक पेजीचेर आनी यूट्यूब चॅनलाचेर. सो एशें करून मोग दाखयत रावाय. म्हाका दाखयलें तशें करून दुसऱ्यांक दाखय आनी दुसऱ्यांक दुसऱ्यांगे विडियो बी तुमकां शेअर केले जाल्यार, लिंक शेअर केले जाल्यार, स्टेटस घालय. कित्याक हांव आम सदां म्हणटा तेगे स्टेटस घालना, हांव कितें करतलो अशें करून. तें सारकें, आमकां कितें मेळटा तेगे स्टेटस घालून? पूण ट्राय करया घालपाक केन्ना. हांव पासून हांव घातां, मागीर साम टायम म्हाका मेळना विडियो घालूंक, लिंक पासून घालूंक टायम मेळना, बिजी आसता. सो तरी आसतना म्हाका रातीको बी टायम मेळ्ळो जाल्यार हांव मागीर घातां. सो तुमी बी घालाय. चवथो पॉयंट म्हळ्यार कितें सांगता तुमकां हांव, पयशे येवपाचे. पयशे येतलो म्हूण फेसबुकाचेर वो यूट्यूब चॅनलाचेर चॅनल ओपन करून तेश केन्ना चिंतून कोनाकाय, आपूण फेमस जातलो आनी हांव पयशे करतलो म्हूण. ती पिशाम. तुमी तुमगे टॅलंट दाखया, तेन्ना तुमकां लोक फोलो करतले आनी आमकां फॉलोवर मेळनाय आनी सबस्क्रायबर मेळनाय आमकां चड. तेदोना न्हू आमगे आमगे मन मोठो हांव आनी कोण आपलो आनी विडियो घालिना, कित्याक आतां आनी कोण म्हाका फोलो करना, आनी कितें करतलो? तेदो हांव मिस्टेक करताय. तेन्ना स्टार्ट आमगेलें, तेन्ना घालीत रावपा जाय. तुमी सदां चोयनाका, एक दिसा, 2 दिसा, 3 दिसा, मागीर लोक म्हणटा, आरे, हो सद्दां घाता विडियो, हेका फोलो करया म्हूण. आनी आमगे गोंयकार भाव सांगता, तेंगे चॅनल तुमी पयलीं सबस्क्रायब करयता. क्रिएटर आहाय चोय, ते धाकटे शॉर्ट्स करून घाताय, मुवी करून घाताय, विडियो करून घाताय. ते आपणाक कितें दाखोवपाक सोदताय. तुमी तेका सपोर्ट केले जाल्यार ते मुखार आनी विडियो घातले. सो हिंगासान व्लॉग काबार करता आनी दुसऱ्या व्लॉगान तुमकां दाखयता हांव, ओके, कितको करपाचें व्लॉग आनी कितको हें करपाचें, एक्टींग करपाचें तें बी दाखयतना. सो तुमी मुगे विडियो चोयताय म्हूण आनी हो विडियो तुमी बरे भाशेन चोयलो म्हूण, स्कीप करनासतना, तुमी सगल्यांक काळजान सावन देव बरें करूं आनी सगल्यांक मोग आसूं. आनी आज कोणाकी हॅपी बर्थडे आसल्यार हॅपी बर्थडे. आं, म्हाका पयलीं ना न्हू, आसूं, पूण हांव तुका वीश करता विस्तें वेळा. सो हॅपी बर्थडे एन्ड कोणा वेडींग एनिवर्सरी आसल्यार हॅपी वेडींग एनिवर्सरी. आनी कोणागे बाळटी आहा जाल्यार तें कॉंग्रेच्युलेशन. देवान तेंगे भुरग्यांची बेसांवां घालूं सदां. आनी हिंगा मोग, हिंगासून मुगे व्लॉग काबार करता. मोग आसूं. बास्केट तो म्हणटले, बास्केटबॉला कित्याक घालना काय? आज आमगे फ्रेंडान बास्केटबॉल हाडला, ते लायताय चल. आनी हांवें तेका स्पेशल हांवें हे जेसी घेवन हाडल्या. आतां तेणी बलयता, चल दाखयता तुमकां. ते खेळटाय थिंगा आतां. ए, मेरा टर्न किधर है? ए, बास्केटबॉल ते वेला आतां खेळटा ते. ते लायल तेणें, आयज जीव घेयलो तेणें आनी थिंगा लायल तेणें, आतां खेळटा. तीन आदमी एक्सेस, ये तो किधर मार दिया था? काय नको. हांव जेसी घेयला, कांय पाहिजे ना सद म्हाका. 100, 100 नहीं, 200, 200. ओके ओके 200. आतां आमी आहा तो ते मात म्हणटा, बॉल मार मार. आनी कितें कळटा बंड्या? उधर पीछे नीचे जाने को तो नीचे तक जाना पड़ेगा. मारे मारे. वळना वळना. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट.